म्हाका दिसता काल राती हो जो इन्सिडंट जालो, हो गोंयच्या हिस्ट्रीन this is the saddest and blackest day in the history of Goa's tourism. आज मेरेन येदी व्हडली कॅटस्ट्रॉफी वे 25 इनोसंट लोकांचो जीव गेला इन अ नायट क्लब, हें आज मेरेन जावं नाशिल्लें. आनी म्हाका दिसता ज्या भशेन काल मुख्यमंत्र्यान हांगा राती येवन जो स्टेटमेंट दिला की the clubs are working under dangerous situation, nobody is following norms, this proves that there is a complete collapse of the administration in the state of Goa. आतां इन्वेस्टिगेशन जातलें, हातून कोण इनवॉल्व आशिल्लो कोण, फाल्यां तुमी कोणाक सस्पेंडूय करतले. पूण जेन्ना गोंय राज्यान येदी व्हडली कॅटस्ट्रॉफी जाता, 25 लोकांचो जेन्ना जीव वता, तेन्ना म्हाका दिसता मोरल आनी पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन ह्या मुख्यमंत्र्यान आनी जे मंत्री इनवॉल्व आसा ह्या सगळ्या परमिशन दिवपाक किंवा हे ह्या डिपार्टमेंटाचे जितले मंत्री आहा आनी सगळ्यांनी रिजायन जावपाक. आमी गव्हर्नरा कडेन डिमांड करत आशिल्ले की ह्या सरकाराक under Article 356 dismiss कर. हांची लायकी ना हें गोंय चलोवपाची. आमी पळयता, एवरी डे रेप वाडटा, मर्डर वाडटा. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें, हांगा डबल मर्डर करून मर्डर करपी पळून वता, पूण ह्या सरकाराक तो मनीसूच मेळना. दिन दहाडे आमी पळयलें की लोकांच्या घरांनी आज डकॉयटी चलता. आमी पळयलें की गोंय राज्याच्या पुलिसांक येवन लोक गुंडा मारता. क्लबांनी आमी पळयलें, बाउन्सर येवन ट्युरिस्टाक मारताले. काही जाग्याचेर आमी पळयलें की हे राज्याचे मुख्यमंत्री हे पुलिसांक गुंडा करता युनिफॉर्मान घालून. सो म्हाका दिसता there is a complete collapse of law and order, there is a complete collapse of administration by this act जो काल जाला. आमी काल पळयलें की स्थानीक सरपंच is also on record saying की ह्या स्ट्रक्चर, इलिगल स्ट्रक्चराची डिमॉलिशन ऑर्डर काडिल्ली. आतां हे पळय, हे जे हे भायले लोक जे पळय येता, वर्मा शर्मा, हांवें आपलो कोण कपूर, कोण तरी आहा, कोण तो कपूर खोसला खंय. आतां हो खंयच्या घोसलाचो खोसला हो आमकां खबर ना, पूण म्हाका दिसता ह्या खोसलान 25 लोकांची जीव घेतला. ह्या खोसलाक पयलीं काडून भितर उडोवपाक जाय. कित्याक एक इलिगल स्ट्रक्चर जाचेर डिमॉलिशन ऑर्डर आसा, हे वता मंत्र्यांक बॅगो दिता आनी बोल्सान घालता आनी वयल्यान हायर ऑथॉरिटी कडल्यान स्टे ऑर्डर हाडटा. बरें, स्टे ऑर्डर हाडली जाल्यार हाका फायर डिपार्टमेंटाची एनओसी ना. म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा की फायर डिपार्टमेंटाची एनओसी ना. दुसरें, ज्या स्पॉटार हो इन्सिडंट जाला, ज्या स्पॉटाचेर ताजो play area or that club area which is there, ताका एंट्री आनी exit is only one road, means one way. Entry वचपाकूय तीच वाट, एक्झिटाकूय तीच वाट. सो जेन्ना अशें जेन्ना फाल्यां इन्सिडंट जेन्ना जाता, तेन्ना ताका फायर एक्झिटाचो प्लॅन किंवा खंय आसा, कांयच ना. सो हाज्या वयल्यान कळटा की अंदाधुंदी हें सगळें चल्लां. आमी डिमांड करता की एक वायट पेपर ताबडतोब ह्या गोंय राज्यान जितले क्लब आसा. आतां जेन्ना एक मनीस क्लब चलयता किंवा एक डिस्को चलयता, ताका प्रॉपर फायर सिस्टम आसपाक जाय. दुसरें मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा तें पार्किंग. कित्याक जेन्ना अशी कॅटस्ट्रॉफी जाता, ते लोक आतां तो सांगता पळय घुसमुटून मेले म्हणून भितर, exactly because there is no exit way out. तुका आतां पळय, दुसरें हांवें आयकलां की जे स्थानीक गोंयकार लोक पळय इतलीं वर्सां पळय क्लब चलयताले, तांचे कडेन हांव आज सकाळीं उलयलो की एक्झॅक्टली प्रकरण कितें. ते सांगता की हे भायले पळय जे लोक आतां गोंयांत येवन गोंय कॅप्चर करपाचो जो प्रयत्न करता, ते म्हणटा तो हे बांबू हाडटा खंयच्यान तरी, सगळे बांबूचे टेंपररी स्ट्रक्चर करता आनी क्लब चलयता. एडमिनिस्ट्रेशन, पुलीस डिपार्टमेंट, मंत्री, मुख्यमंत्री सगळे हांच्या बोल्सान. सो जे as per the policy, as per the act जे नॉर्म्स फॉलो करपाक जाय, ते कांयच नॉर्म्स फॉलो जायना. आतां एका क्लबा भितर फर्स्ट ऑफ ऑल ते बांबूचे स्ट्रक्चर आसप is actually wrong. कित्याक कितें जर तर आतां जो तो म्हणटा गॅस सिलिंडर फुटलो किंवा शॉर्ट, 100% ताका उजो लागतलो न्ही. आतां मेन गेटीचेर तुमी फाटल्यान पळया, this is made out of bamboo. हें उरतलें वो तो सेक्युरिटी गार्ड धरून हांगा जे वेले पार्किंगाक जे बसतात ते सुद्दां जळून वतले, अशी परिस्थिती आसा. दुसरें, जे पार्किंगाचें प्रोविजन आसपाक जाय. हांगा तुमी पळयात, फायर ब्रिगेड येवपाक सुद्दां हांगा आज कुस्तार आहा, वाटूच ना. सो जेन्ना गव्हर्मेंट असले इलिगल परमिशनां दिता, जेन्ना गोंयची नाशाडी करता, तेन्ना हें अशें जाता. म्हाका दिसता elections can wait, but लोकांची life cannot wait. I think we have to take these very seriously. ज्या प्रमाणे ह्या सरकारान गोंय काबार करपाचो जो प्रयत्न केला, ताजें हें उदाहरण. आमी फाटल्या दिसांनी पणजेन पळयल्लें, मांडवीच्या नदीन एका बोटीक उजो लागिल्लो. तुमी तें कवर केल्लें, बर्निंग बोट म्हणून, आनी that was a tourism boat. त्या वेळाचेर आमी तो विशय उठयल्लो. त्या वेळाचेर आमी सांगिल्लें की फायर सेफ्टी नॉमाच्या प्रमाणे कांयच ना. सीओपीक आमी धरून हालयल्लो की बाबा तुजे ती ती आमी पयले सीओपीची जेन्ना ती टग आयिल्लो, त्या टगांतल्यान उदक सुद्दां भायर सरनाशिल्लें. मागीर ती बोट आपोआप येवन दुसऱ्या बोटीक धक्यार लागली आनी लँड फायर ब्रिगेडान ताका पालयल्लो उजो. So that was a wake-up call. That was an incident where this government should have woken up. पूण हें सरकार अजुनूय स्लंबरान आहा. हें सरकार अजुनूय न्हिदला आनी म्हाका दिसता आतां टायम आयिल्लो आहा की ह्या सरकाराक सामकें जमनीन घालून दामून सामकें परमनंटली गोंयच्यान भायर उडोवपाचें. No, I am saying that असली येदी व्हडली कॅटॉस्ट्रफी, आतां तूं म्हाका सांग, प्रधानमंत्री हाचेर ट्वीट करता, देशाचो गृहमंत्री ट्वीट करता, so you imagine the intensity of this event. Goa is known on a global map as a tourist destination. आमी डिमांड केला की Governor of Goa should immediately invoke Article 356, write to the President to have a President rule in Goa. हें सरकाराची आनी लायकी ना हें सरकार कंटिन्यू करपाक. म्हाका दिसता हार्डली एक वर्सभर उरलां. जावं, ह्या वर्सभराक प्रेजिडेंटाक चलोवनी, गोंयच्या जनतेक डिसायड करूनी मुखार कितें करपाक तें.